John chapter 14 verse 16. तो वड हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवे सदां काळ रावतलो. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून बेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना. तुम्ही कंत काडची सोडा, तुम्ही भियोवचेय नाका. Jeremiah chapter 29 verse 11. वय तुमचे पासून म्हज्या मनांत कसल्यो येवजणी आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत न्हय तुमच्या केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो. बरोशान भरलेलो पुडार तुमकां दिवच्या पासत केल्ल्यो येवजण्यो. John chapter 14 verse 15. तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेस पाळटल्यात. Tobit chapter 4 verse 21. म्हज्या पुता आमी दुबळी जाल्या म्हूण भियेनाका. तूं देवाच्या बिरातेन चलशी जाल्यार, सर जिन्साच्या पातकांतावन पयस सरशी जाल्यार आनी सरेस्परा तुज्या देवाक मानवात ते करशी जाल्यार तुका व्हड ग्रेस्त मेळटली. Deuteronomy chapter 28 verse 12. सरेस्पर भरपूर दिरव्याने भरलेले आपल्या आकाशाचे घर उक्ते करतलो. तुझ्या भुंयक फावो त्या काळार पावस दितलो आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्राक तूं रीण दितलोय, पूण तूं कोणाय कडचें रीण घेवचो नाय. Psalm chapter 38 verse 15. पूण तुजेर सरेस्परा हांव बडवसता, तूं म्हाका जाप दितलोय सरेस्परा म्हज्या देवा. Psalm chapter 51. काकुळत म्हजी कर देवा, तुज्या तीर मोगान, तुज्या व्हड दयाळेन अपराध म्हजे पुसून काड. म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुरतो धुवन काड, म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हजे गुन्यांव हांव वळखता, म्हजे पाताक आसा सदांच म्हजे मुखार. Psalm chapter 62 verse 1 and 2. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा, ताचे कडचे म्हाका तारण मेळटा. तोच म्हजे कडा, म्हजे तारण, म्हजे कोटे देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 27 verse 4. सरेस्परा लागीं हांव एकच मागता, तेंच हांव वत्रेकता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सरेस्पराच्या घरांत रावूंक, सर्वस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरान नियाळ करूंक. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी, देवा एक नवो तिरोत्मो म्हजे भितर घाल. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लया आनी तुमचे मुखांबळ परजळतले. लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदींच घालची नात. Psalm chapter 34 verse 8. साका आनी पळया सरेस्पोर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुबागी. Psalm chapter 63. देवा म्हज्या देवा, हांव तुका सोदून आसा, तुका म्हजो आत्मो ताणयता. सुके कुर्डे उदाक नतलेल्या धरणी भाशेन म्हजी कूड तुका अत्रेकता. देखून तुजी पदवी आनी महिमा पळोवंक तुज्या पवित्र स्नानांत हांव तुजेर नदर लायता. तुजो मोग जिवापरा चड मोलादीक. म्हजे ओंठ तुजी स्तुती करतात. जीणभर हांव तुका वाखणतलो, तुज्या नांवान म्हजे हात उबारतलो. रुचीक जेवण जेवलेले परी म्हजो आत्मो दोशी जातलो. उल्हासीत वंटांनी म्हजे तोंड तुजी स्तुती करतले. म्हज्या खातीर तुजो उडास करता, रातच्या पहाऱ्या वेळार तुजे विशीं नियाळ करता. कित्याक तूं जावन असलोय सदांच म्हजो आदार. तुज्या पाकाटेच्या सावळेंत हांव उल्हासता. म्हजो आत्मो तुका लागून रावला, तुजो उजवो हात म्हाका सांबाळटा.